नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। शहा आयोगाचे रिपोर्ट आवेल्यान मायनिंग लिजीचेर कारवायेचो आदेश दिवंक सुप्रीम कोर्टाचो न्हयकार। कोर्ट म्हणटा लिजींग आयोगान दिल्ली ना संद, पर्रीकार म्हणटा आपलेच खरें। गोंय सरकारान मायनिंग महामंडळ करचें, मायनिंग पीपल्स फ्रंटाची मागणी। कॉन्ट्रादाचेर मायनिंग करपाक फ्रंटाचो खर विरोध। फ्रंट म्हणटा कामगारांक गुलामगिरी परवडपाची ना। सुप्रीम कोर्टान मायनिंगाक अभयारण्याकडच्यान 1 किलोमिटराचो बफर झोन थारायल्ल्यान 32 खणी कायमच्यो बंद। 22 लीज आशिल्ले चालू, चड फटको साळगांवकारांक। कालोर वाडलो, तापमान 35चेर, साणातल्या बंधाऱ्याचेर गर्दी। मात सुवातेची लायल्या वाट, सुरक्षा ना, लायफगार्ड ना, चेंजिंग रूम ना, सगळ्याक सऱ्याच्यो बाटल्यो। कोयर पळयात रिपोर्ट। आनी केपें अर्बन सोसायटीच्या भांगराच्या स्कॅमात फोंडेच्या पुलिसांनी दोगांक वडयले भितर। केशींतली पयली अटक। दर्शन कोरगांवकार आनी सुशांत सावंतान दवरिल्लें भांगर नकली म्हूण आरोप। खबरो विस्तारान। शहा आयोगाच्या रिपोर्टा वेल्यान गोंयच्या मायनिंग लिजींचेर कारवायेचो आदेश दिवंक सुप्रीम कोर्टान स्पश्ट न्हयकार दिलो। लिजींग आयोगा मुखार तांची बाजू मांडपाक वा पुरावे दिवंक संद मेळूंक नाशिल्ल्यान तांचे आड कारवाय करपाचो आदेश दिवंक शकना अशें सुप्रीम कोर्टान स्पश्ट केलां। गोंयच्या मायनिंग केशीचेर दिल्ले निकालांत सुप्रीम कोर्टान ही गजाल स्पश्ट केल्या। सारकी चौकशी केल्या शिवाय दोशी आड कारवाय करप बरोबर न्ही, ही आपली भूमिका सुप्रीम कोर्टानय मान्य केल्या अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा। सुप्रीम कोर्टान गोंयचे मिनेर आनी मायनिंग लिजींक मोठी थाकाय दिल्या। शहा आयोगाच्या रिपोर्टाच्या आदाराचेर मायनिंग लिजींचेर कारवाय करपाक सुप्रीम कोर्टान न्हयकार दिलो। गोंयचे मायनिंग केशीचेर सुप्रीम कोर्टान सोमारा दिल्ल्या निकालांत ही गजाल स्पश्ट केली। लिजीक तांची बाजू मांडपाक, पुरावे दिवंक वा सरकाराचे दाव्यांचेर प्रतिवाद करपाक शहा आयोगा मुखार संद मेळिल्ली ना। आयोगा मुखार लिजींचो वकीलूय उबो राविल्लो ना। अशे परिस्थितीत शहा आयोगाच्या अहवालांतले निश्कर्श मानून घेवंक शकना अशें सुप्रीम कोर्टान निकालांत म्हळां। शहा आयोगान मायनिंग लिजीक तांची बाजू मांडपाक संद दिवंक ना म्हूण आयोगाच्या अहवालांच्या आदाराचेर तांचे आड सध्या कारवाय करूंक शकना अशें गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टाक सांगिल्लें। कमिशन ऑफ इन्क्वायरी कायद्याचे 8ब आनी 8क कलमांतल्यो तरतुदी आनी निसर्गीक न्यायाक पाळो दिवंक ना म्हूण लिजींचेर कारवायेची मागणी मान्य करूंक शकना। कमिशन ऑफ इन्क्वायरी कायद्याचे 8ब कलमा प्रमाण एखादे व्यक्तीचेर चवकशेचो परिणाम जाता आसत जाल्यार आयोगान त्या व्यक्तीची बाजू आयकून घेवंक ताका फावो तितलो वेळ दिवंक जाय आनी ताका पुरावे दाखोवपाची संद दिवंक जाय। कमिशन ऑफ इन्क्वायरी कायद्याचे 8क कलम म्हणटा त्या व्यक्तीक आयोगा मुखार प्रतिवाद करपाक संद तशेंच वकिला वरवीं प्रतिनिधित्व करपाची संद दिवंक जाय। सुप्रीम कोर्टान शहा आयोगाच्या रिपोर्टाच्या आदाराचेर मायनिंग लिजींचेर कारवायेचो आदेश दिवंक न्हयकार दिलो। मात रिपोर्टांतले आयोगाचे हेर कायदेशीर आनी पर्यावरणीय गजाली विशीं निश्कर्शाचेर केस आयकून घेतली। मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान ह्या निकालाचेर प्रतिक्रिया दिल्या। योग्य चौकशी केल्या शिवाय दोशी आड कारवाय करूंक शकना ही आपली भूमिका कोर्टान उखलून धरल्या अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळां। फाटल्या 2 वर्सां सावन आपूण हेंच सांगतालो अशें पर्रीकार म्हणटा। मायनिंग स्कॅमाचे केशींतले जबाबदार लोकांचेर कारवाय करिना म्हूण पर्रीकार सरकाराचेर फाटली 2-1 वर्सां जालीं टिका जाता। आतां सुप्रीम कोर्टानूच अशी भूमिका घेतिल्ल्यान लिजीं बरोबर मुख्यमंत्री पर्रीकाराकूय आर्ग्युमेंट मेळ्ळा। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। गोंय सरकारान मायनिंग महामंडळ करचें म्हूण गोंय मायनिंग पीपल्स फ्रंट मागता। मायनिंग धंद्यांत कॉन्त्राद पद्दतीक मात फ्रंटान खर विरोध उक्तायला। फ्रंट म्हणटा कॉन्त्राद म्हणल्यार गुलामगिरी, कामगारांक ती परवडपाची ना। गोंय आनी केंद्र सरकारान मतभेद आनी इगो कडेक दवरून एकठांय बसून खणी बेगीन चालू करपा खातीर पावलां मारचीं अशेंय फ्रंट मागता। आमी कांय गोश्ट्यो सुप्रीम कोर्टाच्यो आनी सुप्रीम कोर्टान नेमलेल्यो जी कमिटी आसा ताका म्हणटात एक्सपर्ट कमिटी, ते आमी मानतात, ते आमी स्विकार करतात। लायक गोवा मायनिंग कॉर्पोरेशन, येस, ती बरो सजेशन आनी तो सजेशन आमी सुप्रीम कोर्टा फुडें दवरलेलो। गोवा मायनिंग लेबर वेलफेअर युनियन आमी स्पेशल आदवोगाद काडून आमी तो पॉयंट दवरलेलो।
की तुम्ही म्हणटात इलिगॅलिटीज जाला मायनिंग कंपनीनी, मायनिंग टोटल व्यवहारान इलिगॅलिटीज जाला. इलिगॅलिटीज तर जाला जाल्यार तुम्ही एक पब्लिक सेक्टर गव्हर्नमेंट स्टेट ओन पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशन काढात मायनिंग हांतू. मायनिंग इंडस्ट्री पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशन फॉर एक्सकवेशन एक्सट्रॅक्शन आनी सगळे हे करपाक शोध करपाक खंय मायना कितें करपाचें तो म्हणल्यार एक स्पेशल फंड काडपाचो 10% काडप आनी स्पेशल परमनंट फंड काडप फॉर इंटरजेनरेशनल इक्विटी. द एटिट्यूड ऑफ द सेंट्रल गव्हर्नमेंट, द एटिट्यूड ऑफ द स्टेट गव्हर्नमेंट, the robust arrogance of both, holier than thou attitude म्हळ्यार तुझ्या पेक्षा भाग्यवंत हांव आनी एकदम indifferent to the whole issue म्हळ्यार हें कोंता येना. The no less than the Prime Minister of India should convene an urgent meeting. Elections are over for Goa. Political chicanery should be stopped between central and state government. Both central government, all ministries connected with mining, call a meeting of the state government. Honorable Chief Minister should be called. No, I don't think that first and foremost Narendra Modi will enter the parliament. Okay, so let us not get into getting into wagering whether he will come or not. When he says contract mining, what it means? No, it does. It only means trying to introduce slave labor. So what he has done in Chhattisgarh, yeah, that we cannot accept. We want everything. If it is a public sector company, it should have, labor friendly kind of a yardsticks. It cannot be left to the vagaries of the capitalists and the government, which is basically wedded to these corporate bigwigs. And at this juncture, let me tell you, as unions, we are fighting pitched battles with the mining companies because they want to lay off workers. Some of them already laid off workers. सुप्रीम कोर्टान मायनिंगाक अभयारण्याकडच्यान सध्या 1 किलोमिटराचो बफर झोन थारायल्ल्यान गोंयांतल्यो 32 खणी कायमच्यो बंद पडटल्यो. तातूंतल्यो 22 खणी चालू आशिल्ल्यो, 10 लीज चालू नाशिल्ले. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाचो चड परिणाम जातलो तो VM साळगांवकार आनी कुंदा घारसेच्या लिजांचेर. पळयात रिपोर्ट. सुप्रीम कोर्टान गोंयांतल्या खणी खातीर 1 किलोमिटराचो बफर झोन थारायल्ल्यान गोंयांतल्यो 32 खणी कायमच्यो बंद करच्यो पडटल्यो. म्हादय, मोल्लें, बोंडला आनी नेत्रावळी अभयारण्य वाठारांत ह्यो खणी आसात. राष्ट्रीय उदाना आनी अभयारण्य वाठारा सावन 1 किलोमिटर वाठारांत खणी आसूंक जायना अशें सुप्रीम कोर्टांत आपणाल्या अंतरीम आदेशांत म्हळां. अभयारण्य वाठारांत खणी आशिल्ल्यो कंपनी अश्यो आसात. मेसर्स साळगांवकर ब्रदर्साच्यो 7 खणी आसात. तातूंतल्यो 5 चालू जाल्यार 2 बंद आसात. कुंदा रघुवीर घारसेच्यो 4 खणी आसात. ह्यो 4 खणी चालू आशिल्ल्यो. मेसर्स चौगुले आनी कंपनीच्यो 2 खणी चालू आशिल्ल्यो. NS नार्वेकाराच्यो 2 खणी चालू आशिल्ल्यो. अच्युत वेलिंगकाराच्यो 2 खणी आशिल्ल्यो. तातूंतली 1 चालू जाल्यार 1 बंद आशिल्ली. सेजा रिसोर्सीस, रवींद्र डेलकर, आलेक्स मान्युअल दा कोस्ता, राजाराम पैंगीणकार, विन्सेंट फर्नांडीस, PR हेदे, दामू एस नायक, मान्युएल रिगे हांच्यो दरेकी 1 खण आशिल्ली. मिंगेल मास्कारेनस, सोशियादाद, श्री महालक्ष्मी कोपुनुला मिनेरा, मुसा शेख उस्मान, विनायक नायक, KN शेरीफ, पांडुरंग सिनाय घारसे हांची दरेकी 1 बंद आशिल्ली खण आशिल्ली. म्हादय अभयारण्यांत 2 खणी चालू आसात. भगवान महावीर अभयारण्यांत 13 जाल्यार नेत्रावळी अभयारण्यांत 11 लिजी आसात. भगवान महावीर अभयारण्यांत बंद आशिल्ल्यो 5 खणी आसात. नेत्रावळीत 4 आनी बोंडला अभयारण्यांत 1 खण आसा. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी. घेवया एक वेवसायीक विसव.